कुरपेन कुरपेन बोल्लेले बोल्लेले हे म्हजे हे म्हजे नोमान नोमान तुज्या तुज्या वैभवाच्या वैभवाच्या मुकुटार मुकुटार धाकटी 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 मोतयां मोतयां जावं म्हूण जावं म्हूण हांव हांव ओंत्रेकतां. ओंत्रेकतां. हे हे सोंसतल्यांचे सोंसतल्यांचे बुजवंडारे बुजवंडारे देवाचो पूत देवाचो पूत मनीस जाल्लो मनीस जालो तेन्ना तेन्ना तुका तुका संतोश संतोश भोगलो भोगलो ते संतोशान ते संतोशान हांव मागतां हांव मागतां तो उपकार तो उपकार म्हाका म्हाका मेळून घे. मेळून घे. हे पासत ह्या पासत हांव हांव सगल्यो सगल्यो म्हज्यो म्हज्यो तुज्या तुज्या अनोदा खातीर अनोदा खातीर केल्ल्यो केल्ल्यो बऱ्यो कोन्न्यो बऱ्यो कोन्न्यो तुका तुका भेटयतां. भेटयतां. हांव हांव तुजे कडेन तुजे कडेन खतखत्यान खतखत्यान मागतां मागतां ज्या खतखत्यान ज्या खतखत्यान तुजें काळीज तुजें काळीज जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान लासतालें. लासतालें. म्हजी म्हजी कालती कालती मागणी मागणी आयकून घे आयकून घे आनी आनी म्हजे म्हजे मागलेले मागलेले उपकार उपकार म्हाका म्हाका मेळय. मेळय. आमेन. आमेन. उद्गाराची प्रार्थना. देवाचे माये देवाचे माये म्हजो म्हजो उगडास कर उगडास कर हे बागियोन बागियोन आंकवारी आंकवारी आनी आनी माये माये तुजो तुजो हांवें हांवें सदांच सदांच उगडास उगडास करूंक करूंक म्हाका म्हाका आदार दी. आदार दी. बो बो बागियोन बागियोन आंकवार आंकवार मारये मारये देवाचे देवाचे माये माये जेजू लागीं जेजू लागीं म्हज्या पासत म्हजे पासत माग माग हे हे निर्मोल निर्मोल ओस्तोरे ओस्तोरे जेजून म्हाका जेजून म्हाका भायर घालून भायर घालून केदींच केदींच निर्मी नाकाय. निर्मी नाका. मारये मारये म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान तुजो मोग तुजो करूंक मोग करूंक आनी आनी म्हजे म्हजे जिबेन जिबेन तुजी तुजी तुस्त तुस्त करूंक करूंक केन्नाच केन्नाच हांवें हांवें तांबना तांबना जावंक जावंक निर्मी. निर्मी. माये माये जेजू जेजू खातीर खातीर तुज्या तुज्या व्हडल्या व्हडल्या मोगा पासत मोगा पासत हांवें हांवें ताचो ताचो मोग मोग करूंक करूंक निर्मी. निर्मी. मारये मारये हांव हांव तुजो तुजो एक एक कालतो चाकोर कालतो चाकोर जावंक जावंक निर्मी. निर्मी. मारये मारये हांव हांव सगलोच सगलोच म्हाका म्हाका तुज्या तुज्या हातान हातान घालता. घालता. तूं तूं म्हाका म्हाका मांदून घे मांदून घे आनी आनी म्हाका म्हाका सांबाळ. सांबाळ. मारये मारये म्हज्या म्हज्या मरणाचे मरणाचे निमाणे निमाणे गोडयेर गोडयेर पोरयान पोरयान तूं म्हाका तूं म्हाका सांडी नाकाय. सांडी नाकाय. नमान नमान मारये मारये तूं म्हजो तूं म्हजो आसरो आसरो म्हजे पासत म्हजे पासत माग. माग. नोवेनाचो तिसरो दीस. नोमान नमान मोगाचे मोगाचे माये माये पवित्र पवित्र जिविताचो जिविताचो तूं आमचो तूं आमचो नमुनो नमुनो संवसारांतल्या संवसारांतल्या संतोसाक संतोसाक फाट वोडूंक फाट वोडून तूं तुवें तुवें तुका तुकाच देवाक देवाक भेटयली भेटयली आनी तेंपलान आनी तेंपलान मागणे मागणे करून करून तुजे तुजे दीस दीस सारले. सारले. पूण आमी पूण आमी जे बावतिज्मा जे बावतिज्मा वरवीं वरवीं देवाक देवाक भेटल्या भेटल्या आमी आमी आमच्या आमच्या बावतिज्मा दिसा बावतिज्मा दिसा दिल्ले भासावणे दिल्ले भासावणे विस्वाशी विस्वाशी रावूंक ना. रावूंक ना. जायते पावटी जायते पावटी आमी चुकल्या आमी चुकल्या आनी आनी ओ विस्वाशी ओ विस्वाशी भुरगे कशे भुरगे कशे वागल्या वागल्या. आमी आमी संवसारी संवसारी कोसपायांक कोसपायांक बोल्ल्या बोल्ल्या. आमच्या आमच्या पातकां वरवीं पातकां वरवीं आमी आमी आमच्या आमच्या सोडवणदाराक सोडवणदाराक अपमान अपमान केला. केला. निश्कळंक निश्कळंक माये माये आमकां आमकां पातक्यांक पातक्यांक देवाची देवाची काकूत काकलूत हाडलेले हाडलेले आमी आमी सर्व सर्व आमच्या आमच्या पातकांची पातकांची दूख दवरता दूख दवरता आनी आनी तुजे मजतीन तुजे मजतीन देवाची देवाची दया दया आनी आनी बोगसणे बोगसणे मागता. मागता. तुजे तुजे मोगाल मोगाल हात हात आमकां आमकां उगड उगड हे तरेन हे तरेन आमी आमी क्रिस्ताचें क्रिस्ताचें जिवें उदक जिवें उदक तुज्या गोपान तुज्या गोपान पिवूंक पिवूंक पावूं. पावूं. आमेन. आमेन. Check. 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 सगळीं उबी रावयात. मिसाक सुरवात घेवन गीत गावयात संतोसाच्या ताड्यान. संतोसाच्या ताळ्यान बोमोदूर नादान गीत गावया स्वर्गी बापाक व्हड आनंदान जागी सोऱ्या मोगान करून रुदान दोनया देवाक आमच्या अभिनादान सोमियाचें नांव पोरकोया गांवार गांव गाजोया मोहिमा ताची नांवाड्या खालसांतान गोंदुया सोमियाचें नांव पोरकोया गांवार नांव गाजोया मोहिमा ताची नांवाड्या खालसांतान गोंदुया. श्रुती व्हडवीक वनीत भोव उत्सवान सुकणी ताची मोहिमा गायतात भोव संतोसान चंद्र तारा वाता आनी त्या उजवाडान सुर्या दर्या वंदन करीत व्हड मायान सोमियाचें नांव पोरकोया गांवार नांव गाजोया मोहिमा ताची नांवाड्या खालसांतान वंदुया सोमियाचें नांव पोरकोया गांवार नांव गाजोया मोहिमा ताची नांवाड्या खालसांतान वंदुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवा बापाचो मोग आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, आयज नोवेनाचो तिसरो दीस आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय मारये कुरपेन बोल्लेली. देवाची कृपा सगळे वेळार आमचेर देंवता. आमी पातक पयसावता तेन्ना आमी देवाची कृपाक वाडटा. मारिया सुरवेकतान पातक नासतना जल्मली आनी आपलें आख्खें जिवीत तिणें पातकाक पयसायलें. देवाचे कृपेन वाडून पवित्रपणाचो रस्तो तिणें दवरलो. आमच्या जिवितांत येतल्या वायटाचेर झुजूंक, कोय सोसूंक, पिडा भोगूंक आनी दुमाल्यांक फुडो करून देवाची कृपा आमकां ह्या बोलीस हातयार. तर ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेतना आमकां कुरपेंत बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. देवाची कृपा दोरमिसांतल्यान व्हांवत आसता. हें मीस, दर एक मीस देवाचे कुरपेची जोर. जितले पावटी आमी मिसान वांटो घेता तितले पावटी देवाचे कुरपेन न्हांवता आनी जितली देवाचे कुरपेन आमी आसता तितलें आमचे कुडींतलें पातक पयस जाता ओ पातकाची व्हडणी पयस जाता. जायते पावटी आमी चुकल्या म्हूण उगडास धरून देवान कृपा दिल्ली ती आमी ओगडायल्या आनी मारये सारकें जिवीत देवाच्या भुरग्यांचें जिवंक आमी पयस रावल्या. देखून आमी देवा कडेन बक्षणे मागुया आनी बक्षण्यांच्याच मनान आमी सगळीं बराबर एकाच ताळ्यान देवाक उलो मारून, सायबा आमी चुकल्या, आमकां भोगोस, आमी पातकी सायबा, अशें म्हणून बराबर म्हणुया. हांव हांव पातकी पातकी सूर पदवेदार देवाक देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून, बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार बरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Kaklutko, Sonia kaklutko, Sonia kaklut, Sonia kaklut, Sonia kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklut, Krista kaklut, Krista kaklutko, Sonia kaklutko, Sonia kaklutko, Sonia kaklut, Sonia kaklut, Sonia kaklutko. मागुया. तुमचें मागणें देवा मुखार दवरात. तुमच्या काळजान मनान आसा तें मागणें देवा उदार करात. काजारी जिवितान गो बायलेक काजारी जिवीत जिवंक देवाची कृपा मागुया. भुरग्यांक आनी आवय बापायंक मदें बरो संबंद आसूंक देवाची कृपा मागुया. भाव भयणां मदें बरो एकवट आसूंक देवाची कृपा मागुया. आयज कोण आपलो वाडदीस समरमतात तांचेय पासत मागया आनी जाणें आपल्या पासत माग म्हटलां तांचो उगडास करुया, तांची मनां सायबीण माय उदेशी आमी देवा मुखार दवरुया. जीं भुरगीं उलयनात, चलोवंक जायना, आयकूंक येना, भलायकेन बरी ना, तांचे पासत खेरीत भशेन मागुया. देवा, आमी भोव अस्कोत भुरगीं तुजी, देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास वालंकिणी सायबिणीचो करतना तिचे विणवणेन आमचे अस्कोतायेन तामकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुज्या लागीं आमी विस्वासान मागता. आमचे सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करू दिव, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी आमचे मदें राजवट चलयता ससनांच्या ससनांक. आमेन. इजायस प्रोवेदाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आनी एक पावट सर्वेस्परान आहाजा कडेन उलोवन म्हणलें, सर्वेस्परा, तुज्या देवा लागीं तुका एक कुणा माग, ती पाटालांतली कोलायेंतली वो उंच मोलबा वेली जावं. पूण आहाजान पोर्तिपाळ केलो, ना, हांव मागचो ना, सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना. तेन्ना इजायसान म्हणलें, आतां चीत दिवन आयक, दाविदाच्या गोरण्या मनशाची सोंसणीकाय तिडयलोली ती पुरो ना तुका, आतां म्हज्या देवाची तिडोवंक सोदताय? बरें तर परमेश्वरूच तुका एक कुणा दितलो. पळय, एक तरणी बायल गोरबेस जाल्या, ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमान्युएल म्हूण ताका नांव दवरतली. जाय तितल्यो मोसलोटी करात, सगळ्यो बिस्कुटान वेतल्यो, धमकावण्यो तुमच्यो पोरगोट करात, त्यो घडून येवच्यो नात, कारण देव आमच्या सांगाता आसा. देवाचें उतरें. देवाचे उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. बापा म्हज्या तुकाच उलासता. बापा म्हज्या तुकाच उलासता, तुजे वसलो आनीक बापूय ना, तुजे सारको दुसरो कोणूच ना, निस्मोग तुजो करूं हांव वाचरेता. बापा म्हज्या मोगाला तुझे शक्ती पातयो नाशेता. बापा म्हज्या मोगाला उडून तुझे वेगळीता किना किना मुझी दीस तुझे, किना किना मुझी दीस तुझे, इतल्यान बापा हांव दादोस जाता, पुतू तुजी जावन तुजो मोग करता. बापा म्हज्या मोगाला तुझे शक्ती पातयो नाशेता. बापा म्हज्या मोगाला जेजूचे वेगें लिपता. उद्गार गावंक सगळीं उबी रावयात. Sui sui sorvespora, sui sui sorvespora, sui sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui. Sogle luxar sogle oshi, foco Gesù moci crescai, tace vittori con ramo, caris moce ashon mata. Sui sui sorvespora, sui sui sorvespora, sui sui sorvespora, sui sorvespora, sui sui. सर्वेस्वर तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सव्या म्हयन्यान नाजरेत नांवांच्या गालिलियाच्या एका नोकरान देवान गाब्रियल दुताक एके अस्तोरी सुरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या एका दादल्या लागीं तिची सोयरीक जाल्ली. त्या दादल्याचें नांव जुजे आसलें आनी आंकवारीचें नांव मारिया. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हळें, नमान तुका देवाचे चड आपुरबायेची सर्वेस्पोर तुजे सोवें आसा. हें ताचें उतर आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हळें, भिवू नाका मारये, तूं देवाची आपुरबायेची आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुका ताका दितलो. तो व्हड जातलो आनी भोव व्हडत्या देव ताका आपलो पूत म्हणटले आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्यांचेर सासणांच्या सासणांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारियेन देवदूताक म्हळें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हळें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी भोव व्हडत्या देवाची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तूं जल्म दिवचें आसा ते पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण सर्वेस्पोर नांव दितलो. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन उत्तर पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळो आनी वांचती म्हणटात ती आतां सव्या म्हयन्यांची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तस कांयच ना. तेन्ना मारियेन म्हळें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोर्न, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचे सरशिलो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शिहू फोर्थो महाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, नोवेनांच्या पयल्या दिसा आमी सायबीण माय मारिया देवाची आवय, मादर ऑफ गॉड ह्या विशयाचेर नियाळ केलो. कालच्या दिसा मारिया पिडेस्तांची भलायकी ह्या विशयाचेर नियाळ केलो आनी आयज मारिया कुरपेन बोल्लली अस्तुरी. जाल्यार मारिया कोण? देवाची आवय, पिडेस्तांची भलायकी, ती जावन आसा कुरपेन बोल्लली अस्तुरी. बाबा भयणीनो, हें व्हडलें देणें देवान तिका दिलें. आचेवन व्हडलें देणें कोणाकूच देवान दिवंक ना. सगल्यावन व्हडलें देणें देवान दिलें तें सायबीण माईक दिलें. कुरपेन बोल्लली तिका केली हांव आनी तूं कुरपेन एके भाशेन जल्मोंक ना, ती कुरपेन जल्मली। ती जल्मतानाच तिच्या आवयच्या कुसव्यान एके भाशेन आदावांचे मूळ पातकांतल्यान तिका निवारलेली, तिका राखलेली, राखून दवरलेली। हांव आनी तूं आमच्या आवयच्या कुसव्यान जल्मत आसतना मूळ पातकान जल्मले हांव, पूण ती मूळ पातकान जल्मोंक ना। तिका ती जल्मतांच ते घोडयेक पासून देवान सगल्या पातकांतली तिका एके भाशेन राखून दवरली। बाबा भयणीनो, हो टायटल कोणाकूच दिलो ना, हो ह्या उतरांनी कोणाकूच उलो मारलो ना। कुरपेन बोल्लोली अस्तोरी म्हण, हायली फेवर्ड वन, केकार तोमे ग्रासिया प्लेना ह्या उतरांनी तिका उचारली। तर बाबा भयणो, कित्याक संवसाराचे सुरवातेक आदांव एवेक संवसार रचून दिलो आनी सगळे बरेपणान तांकां एके भाशेन कुरपेन दवरली, पूण ती पातकान पडली। तांकां देवान सत्या दिल्ली, ते सत्येनूच तेणें देवाक ना म्हळें। देवान कितें सांगलेलें तें ताणें देवाचे कुशेचेर आड गेली आनी एके भाशेन देवाक अपमान केलो। जेन्ना तिणें देवाक ना म्हळें, देवाक वय म्हणटलो कोण तरी जाय आसलो, आनी देवाक वय म्हणटलो कोण तो आमच्या सारको पातकी मनीसच्यान कशें करूंक जायनासलें। कित्याक देवान जरी संवसाराचे सुरवातेक आदावे कडेन करार केल्लो तो ताणें पातका उदेशी मोडलो। आतां कुरपे उदेशीन तो बांदून हाडूंक एक कुरपेन बोल्लोली मनीस जाय आसलो। आनी तेच पासत देवान एके भाशेन हे अस्तोरेक तिच्या आवयच्या कुसव्यांतान कुरपेन बोल्लोली अस्तोरी म्हण तिका एके भाशेन हे मूळ पातकांतली राखली। एके भाशेन ती आमी एक उदाहरण दितलो जाल्यार समजा आमी वाटेर आसा आनी रस्त्यार एक व्हडलो होंड आहा, वयता तो होंडान पडटा, वयता तो होंडान पडटा, पूण देवान तिका उबारली आनी एके सायडीनसान दुसरे सायडीन व्हरली। एक धाकशेंशें उदाहरण दितलो जाल्यार अशेंच कितें देवान तिचें सगळें केलें। कोणाकूच आमकां बळ ना आमची आवय सोदूंक वा आवय विचूंक, to choose our mother, we cannot choose our mother. पूण जेजू क्रिस्तान आपली आवय कोण जातली ती एके भाशेन ताकाच भाग मेळ्ळें हें विचून काडूंक। आनी जेजूकूच जेजून आपली आवयक जें कितें आपूण मनशा कुडाक सोडवण हाडटलो आनी कुर्सार मरून जें कितें बरेपण सोडवणीचें मनशा कुडाक दितलो तें सुरवातेकूच तान देवान एके भाशेन आवयक ताचो फोड दिलो। कुर्सार मरून देवान सगळी कुरपा वांटली, पातकाचेर जैत व्हेलें। तेन्ना हीच कुरपा संवसाराचे जेजूच्या सुरवातेक तान जल्माच्या आवय कुरपेन बोल्लोली रचून हाडली आनी ती पातकां विणें आसली। तिणें पातक ती करूंक ना, करूंक जातालें पूण पातक करपाची आवड तिका एके भाशेन नासली। म्हणटच भावानो आनी भयणीनो, आमी घडये म्हणत म्हाका तुका देवान कित्याक पातकां विणें पयलोच सोन तिचे भाशेन रचूंक ना। देव जण एक एकल्याक आपल्या वावराक आपूण कसो वावर करतलो त्या मनशाक एके भाशेन ते त्यो वस्तू दिता। He equips everybody the way he wants us to do his calling. सगळ्यांक जें कितें गरजेचें तो तो वावर करूंक देव दिता। आनी सायबीण मांयक तो वावर करूंक सोडवणीचो ती कुरपेन बोल्लोली आसूंक जाय आसली, ती पातकां मेकळी आसूंक जाय आसली, ते पासत देवान तिका हें व्हडलें भाग फावो केलें। देखून सायबिणीचें दुसरें नांव कितें, कुरपेन बोल्लोली। आमच्या गांवांत पासून आमकां कोणाक कोणाक बोतीकार म्हणटात, कोण तांबड्यागेर म्हणटात, कोण आनी कितें म्हणटा, बांगड्यागेर म्हणटात, अशें जायतीं नांवां आसतात, आड नांवां। आनी तशेंच कितें मारयेचें दुसरें नांव जालें कुरपेन बोल्लोली अस्तोरी। बाबा भयणीनो, आयज संवसारांत आमी जियेत आसतना आयज संवसार कसो एके भाशेन मनशाचें मोल कोत्ता, कितले दुडू आसा, कसलें घर आसा, कसली सर्वीस कोत्ता आनी ताचे कडेन ताचें कसली कसली मोटरां आसा, हें आनी तो कसो न्हेसता, कितलें भांगर घालता, हे भाशेन हो बरो व्हडलो एकदम सक्सेसफूल मनीस अशें आमकां दिसती पडटा। पूण देवा मुखार देव आमची कशी एके भाशेन मोल कोत्ता, देव आमचें मोल एके भाशेन भायले सुरपायेचेर करिना, एक्सटर्नल ब्युटी। देव मोल कोत्ता एके भाशेन भितरलें तूं कितलो कुरपेन बोल्लोलो आसा पळय तो. भायल्यान तूं कितलोय बुरसो जावं, भायल्यान तूं कितलोय काडो जावं, गोरो जावं, पूण भितरल्यान तूं कितलो कुरपेन बोल्लोलो आसूंक जाय. हें देवा देव आमकां हे नदरेन पळयता. देखून जायते फावटी आमी म्हणटा हो बरो दिसता, तें बरें दिसना, तें काडे हांपोर, अशें अशें म्हणटाय आमी. पूण देव भायलें रूप पळयना, फकत तें मनीस पळयता, आमी पळयता. आनी ताका लागून जायते फावटी आमी फटवता. मनशाचें भायलें रूप पळोवन जायते फावटी आमी भुलता. मनशाचें भितरलें रूप पळोवंक जाय, भितरली सोबिताय पळोवंक जाय. आनी ती सोबिताय जण एकल्याची एके भाशेन कुरपेन बोल्लोली सोबिताय आसूंक जाय. आमी सगळे हांव तर बरो मनीस, हांव तर सोबीत जाल्यार हांव कुरपेन बोल्लोलो मनीस आसूंक जाय. हांव तर कुरपेन बोल्लोलो मनीस न्हय जाल्यार हांव एके भाशेन देवाचो न्हय. आयज पवित्र पुस्तकान सांगता ती कुरपेन बोल्लोली अस्तुरी म्हळ्यार कितें? कुरपेन बोल्लोली अस्तुरी म्हळ्यार एके भाशेन देवाचें आसणें भोगतली अस्तुरी, who feels the presence of God सदांच सगळे सुवातेर देवाचें आसणें. आनी तुवें देवाचें आसणें आसा तुवें पातोक ना. जंय देवाचें आसणें ना थंय पातोक आसा, जंय देंवचार आसा थंय पातोक आसा. म्हणटच ते कुरपेन बोल्लोली अस्तुरी केन्ना कित्याक तिच्या सवेन देवाचें आसणें आसलें. She was filled with the presence of God. तर भाऊ भयणीनो, आमी बी देवाच्या आसण्यान बोल्लोली मनशां जावंक जाय. हे नव्यानांनी आमी वांटो घेता. दोनूच तूं आयज आमच्या आमी घरा परते वेता आसतना आमच्या मरण आसूं दी, हांव कुरपेन बोल्लोलो मनीस जातलो सायबिणी भाशेन, हांव देवाचें आसणें भोगलोलो मनीस जातलो सायबिणी भाशेन. म्हजें मन, म्हजें चिंतप, म्हजें खाडीस, म्हजी वागणूक, म्हजी चाल सगली सायबिणी भाशेन जातली. आनी सायबिणीन आपली चाल एके भाशेन कुरपेन बोल्लोली केली. कुरपेन बोल्लोली ती ओस ती दू जाली जोकी आनी आनाची. कुरपेन बोल्लोली ती एके भाशेन she was a graceful wife जो जुजेची. ती कुरपेन बोल्लोली आवय जाली जेजूची, इस्टीन जाली एलिझाबेथाची, सोयरी जाली एलिझाबेथाची. कुरपेन बोल्लोली, she was a graceful cousin. बाबा भयणीनो, असलेंच कितें आमचें सवें आसूंक जाय. मारिया कुरपेन बोल्लोल्यो अस्तुरी देवा मुखार, आनी देवा मुखार कित्याक तिणें देवाची येवजण आपले सवें मानून घेतली. तिणें देवाची येवजणेक ओय म्हटलें. कित्याक म्हणूंक पावली? कित्याक ती कुरपेन बोल्लोली अस्तुरी आसली म्हण तिणें तें म्हणूंक ती पावली. पातकान आसलेली जाल्यार घडये म्हणूंक पावची नासली. ती कुरपेन बोल्लोली अस्तुरी देखूनच ती हें म्हणूंक पावली, तूं जावं तुज्या उतरा प्रमाणें. बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत सगल्यांच्या देवाची येवजण आसा. जेरमाया 29:11 अशें म्हणटा, हांवें तुज्या सवें एक येवजण केल्या, ती येवजण तुज्या बरेपणाची, तुज्या निसंटनाची न्हय. I have a plan for your life and that plan is not for your destruction but for your prosperity. देवाची येवजण आमच्या जिवितान आसा जण एकल्याच्या, ती सदांच बरेपणाची. देव आमचें वायट केन्नाच चिंतिना. आनी ते पासत आमी देवाचेर जाता तितलो विस्वास दवरूंक जाय. डिफिकल्ट जाता तेन्ना पासून म्हाका एकदम कठीण लागता देवाचेर विस्वास दवरूंक, तसल्या जिविताच्या संबंदान पासून हांवें त्याच देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय आनी देव म्हाका सांडचो ना अशें म्हजें मन जावंक जाय. सायबीण मांयचें मन, it was difficult for her to believe. अशें कशें जातलें, आंकवारपणान भुरगो कसो जातलो, it was difficult. पूण तरी आसतना जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें अशें तिणें म्हणलें. आनी आमी बी भावा भयणीनो अशेंच सायबिणी भाशेन आमच्याय जिवितान जायते फावटी आमकां वस्तू सोजमनात तेन्ना देवाची येवजण म्हजे सवें घडोवन येवं अशें म्हणूंक जाय. इजायस प्रवादी म्हणटा, तर म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय, उलयता सर्वेस्पर. जितलें मळब पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमचे वाटां परस उंच, आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतनावन व्हरती, म्हजी चिंतना तुमच्यावन व्हरती. देवा तुजी वाट कितें म्हज्या जिवितान ही हांवें सोदून काडची गरज आसा. आनी रोमकारांक बरोवन भाग्योन पावलो केरीत भाशेन म्हणटा 8व्या आवेसारान 28वे वडीन, जी कोण ताचो मोग करतात, जी कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवजणे प्रमाणे आपयल्यान तांचे बराबर सगल्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता. For those who love God, God always works for your good. देव आमच्या वायटाक केन्नाच वावुरचो ना. देखून देवाची येवजण कितें ती आमी सोदून काडची गरज. आमी कोट्टान वेचे परस, आमी हांगा थंय वेचे परस देवा मुखार बसून देवाची येवजण काडची गरज. बाबा भयणीनो, जायते फावटी हांव काजाऱ्यांक सांगता आनी काजार जावंक येतात तांकां विचारता, तुवें देवा कडेन विचारलाय? हो दादलो ही बायल तूं काजार जावंक सोदताय ती देवान तुका दिली आनी देवाचे येवजणे प्रमाणे आसा म्हण. तो कितें जोडटा, तो खंय काम करता, तो बरो दिसता वो बरो दिसना, तो खंय रावता, ताचे कडेन घर आसा वो घर ना. आजचेर पडून जायते फावटी आमी काजार जाता आनी फसता. देवाची येवजणे प्रमाणे जावंक जाय. आयज काल भुरग्यांक आमी कॅरियर गायडन्स दिता. कॅरियर, बापूय दोतोर आसल्यार भुरगोय दोतोर जावंक जाय, बापूय इंजिनियर आसल्यार भुरगो इंजिनियर जावंक जाय, अशें जायते फावटी मरान जाता. पूण देवाची येवजणे प्रमाणे आसा. आमी कॅरियर गायडन्स दिवंक हांगा थंय धांवता, पूण देवा कडेन केन्ना विचारता काय, देवा ह्या भुरग्याक म्हज्या तुवें कितें येवजणे ना उत्पन्न केला, कसली येवजण तुज्या तुवें ताचे सवेन थारायल्या? हें देवाक केन्ना उलो मारता काय? 5 वचोन ट्युशनाक वता आमी, व्हरूंक जाय ना न्हय, पूण देवा मुखार आमी विचारूंक जाय साहेब, कित्याक देवाची येवजण आमच्या दर एकल्याच्या जिवितान आसा आनी ती सोदून काडटा तो मनीस कुरपेन भरलेलो मनीस. सायबीण मायन देवाची येवजण आपली सोदून काडली. सायबीण मायन कुरपेचें जिवीत जियेली, एक आवय कशी, एक गोरखान कशी, एक भुरगें कशें, भुरग्यांक सोबें. म्हणटच भावानो आनी भयणीनो, आमी बी एक कुरपेचें जिवीत जिवंक जाय. We have to be graceful parents. आवय बापूय कशी कुरपेची आवय बापूय जावंक जाय, कुरपेची कुरपेन बोल्लेली भुरग्यां जावंक जाय, कुरपेन बोल्लेली भाव भयण जावंक जाय, कुरपेन बोल्लेली नागरीक जावंक जाय, कुरपेन बोल्लेली आमी क्रिस्तांव जावंक जाय, कुरपेन बोल्लेली आमी शेजारी जावंक जाय. कुरपेन बोल्लेली उस्तुरी कशी? कुरपेन बोल्लेली उस्तुरी गो बायलांक बाबा भयणीनो, आमकां पवित्र पुस्तक सांगता, सायबा सायबा म्हणटात ती स्वर्ग राजान भितर सरची नात, पूण जी कोण देवाचें उतर सोत मानतात तीच की स्वर्ग राजान भितर सरतली. म्हणटच बाबा भयणीनो, आमी देवाची येवजण सोदून काडून आमकां देव कितें आपयता जिवंक तें सोदून काडची गरज. आनी एफेसकारांक बरोवन बागेवन पावल म्हणटा एके खेरीत भाशेन तो 5व्या 4थ्या अवेसरान सांगून दिता. म्हणटच हांव तुमकां खेरीत भाशेन सांगता, आवय बापायंक तो म्हणटा, भुरग्यांनो, भुरग्यांक सांगता, तुमी सोम्याच्या एकवटान आसात तर तुमच्या आवय बापायचें आयकात. देवाक कितें जाय? भुरग्यांनी आवय बापायचें आयकलोलें. अशें करप सारकें. बासावणी लायिल्ली पयली आज्ञा ही, तुज्या आवय बापायक मान दी आनी आसा बासावणी, अशें तुका बरें जातलें आनी लांब हांव देसान तुका मेळटलें. म्हणटच जी कोण भुरगीं आवय बापायचें आयकतात तीं कुरपेन बोल्लेलीं भुरगीं. आनी आवय बापायकूय सांगता, तुमच्या भुरग्यांक तुमचे वागणुकेन राग येवंक दिवं नाकात, शिस्तीन आनी बरे देखीन सुम्याची वाट शिकोवन तांकां ल्हान व्हड करात. आवय बापायकूय सांगता, शिश्टागत कसली आसूंक जाय ती, कुरपेन बोल्लेली आवय बापूय तुमी जावंक. गो बायलांक खेरीत भाशेन सांगता, कुरपेन बोल्लेली गो बायलां जावंक. बायलो आपल्या घोवाक खालत्यो जावच्यो आनी अशें आपूण सोम्याक खालतो आसा म्हूण तांणी दाखोवचें. एकामेकाक बरेपण खालती, हांव व्हडलो तूं व्हडलो ना, हांव सुपिरियर तूं सुपिरियर ना, तशें ना. आनी घोवांक सांगता, पुतीनो आयकात, जसो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलो जीव दिलो, तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनींचो मोग करात म्हणटा, मोग करात. आनी जेन्ना घोव बायलेचो मोग करता, रागान जियेना, उलयनासतना रावना, सदांच बरेपण सांबाळटा, ती घोव बायलां कुरपेन बोल्लेली घोव बायलां, कुरपेन बोल्लेली इश्ट इश्टिणी जावंक आमकां आपयता. खेरीत भाशेन सिराकाच्या पुस्तकान आमकां मेळटा. सिराकाचें पुस्तक सांगता एक इश्ट कसो जावंक जाय, बरो कुरपेन बोल्लेलो इश्ट, ग्रेसफूल फ्रेंड. एक विस्वासी इश्ट म्हळ्यार जिविताची वखद कशें आनी सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक तो मेळटा. एक विस्वासी इश्ट तुवें जावंक जाय. एक कुरपेन बोल्लेलो इश्ट जातलो जाल्यार कुरपेन बोल्लेली वस्तरी उतरांनी, आमचीं उतरां कितलीं पोजडीं, आमचीं उतरां कितलीं दुसऱ्याक दुखयता पळय तसलीं. आमी आंतऱ्या पयल्यान गाडयो मारता, गाडी मारिनासतना आमचें जायत ना, जायते फावटी अशें जाता. आनी भावा भयणीनो, अशा वेळार आमच्या तोंडांतल्यान इतलो मेळ भायर सरता. आमी एकामेकांक सायबीण मायन सदांच उखलून दवरलें, बरेपण दाखयलें, encouraging words, comforting words, appreciating words सायबीण मायन दिली एलिजाबेताक आनी दुसऱ्यांक. दुसऱ्यांक खाला उडोवंक ना, दुसऱ्यांची इज्जत काडूंक ना, दुसऱ्यांचे शिराप घालूंक ना. जायते फावटी म्हणटा हेजें गाज झगडटा आसतना हेजे मांयक वयर काडाय, तेजे मांयक वयर काडाय, एक मांयक पायक वयर काड, घरांत एके भाशेन एकामेकाक दुखयतात. जायते फावटी म्हणटात आवय बापूय तूं जाल्लो तेन्ना मेळ्ळो जाल्यार बरें जातलें. उतरां दुखयतात, दुखयतात तसलीं उतरां उलयनाकात, गाडयांनी उलयनाकात, लोकांक इसूल कोत्ता तसलीं उतरां उलयनाकात. तेन्ना तुमी देंवचाराची जातात, कुरपेन बोल्लोली जायना. देखून पवित्र पुस्तक सांगून दिता खेरीत भाशेन मातेवाच्या शुभ वर्तमानान बरोवन म्हणटा, देखून तुमचीं उतरां एके भाशेन बरीं जावं दी, उतरांचें खेरी. देखून हांव तुमकां सांगता, मनशाच्या तोंडांतलीं भायर सरतात त्या दर एका साबुड्ड्या उतरांचो जोडटेच्या दिसा हिशोब दिवचो पडटलो. दर एक उतर तूं काडटाय तें देवा मुखार एक दीस तुका हिशोब दिवचो पडटलो. बेश्टी उतरांचो बडबड करिनाका, बोबाव मारिनाका, रागार जायनाका, रागान कांयच्या कांय उलयनाका. खेरीत भाशेन पवित्र पुस्तक आमकां सांगून दिता कोलोस्कारांक बरोवन बागेवन पावलू म्हणटा चवथ्या अवेसरान सवे वडीन, तुमचें उलोवप सदां गोड आनी मिट्टान रुचीचें केल्लें सारकें जावं दी. मिट्टान रुचीचें केल्लें जावं दी, तुमचीं उतरां एकदम गोड जावं दी. आनी एफेसकारांक बरोवन बागेवन पावलू चवथ्या अवेसरान खेरीत भाशेन म्हणटा, तुमच्या तोंडांतलीं भायर सरतात तीं उतरां बेमर्यादीचीं जावचीं न्हय, परतेंच जाल्यार आयकतल्यांक सोयगा प्रमाणे बरी देख दितात आनी फायद्याक पडटात तसलीं जावचीं तुमचीं उतरां. गाडयांचो पावस करिनाकात. भाव भयणीनो, बी ग्रेसफूल, कुरपेन बोल्लोली सायबीण माय भाशेन जावं दी. तिसरे सुवातेर सायबीण माय कुरपेची वस्तुरी, कित्याक ती सदांच दुसऱ्याचें तिका पडलेलें, आपल्या काजनाचें एलिझाबेथीचें तिका पडलेलें, काना गांवांत तेंगेर सोरोना तिचेंय ताका पडलेलें, तांगेर तिच्या लागीं मागोंक ना. एलिझाबेथीन आगो मगे खबरी यो गो, मग हांव बरें ना मगो अशें मागोंक ना, आपूण गेली काना गांवांत, ताणें पयलें तिकडच्या लागीं मागोंक ना, बाबा तांकां लॉस जातली, तो सांगता तितलें तुमी करात म्हणगे सांगनासतना आदार केलो. आम जायत पाट म्हणटा तें म्हाका सांगिलां कितें, हांव कित्याक दितली? सांगनासतना तूं दुसऱ्याक आदार दिताय तेन्ना ताका अदीक मोल आसा आनी तूं कुरपेन बोल्लोलो म्हूण एके भाशेन दाखयता. देखून बाबानो आनी भयणीनो, कुरपेन बोल्लोली मनशां आमी जावंक वावुरया. सायबीण माय कुरपेचें जिवीत जियेली आनी आमी तर ह्या गांवांत आयल्या आनी हें कुरपेचें जिवीत जियेना आनी आसा तशी परतें तशेंच वेता जाल्यार हे परबेक फायदो आसचो ना. हे परबेक फायदो जातलो तुजें विजीट ह्या वालंकिणीच्या गांवांत उदीक फोडादीक जातलें जाल्यार तूं सायबीण मायन भाशेन कुरपेन बोल्लोलो मनीस जातलो. संबंदीक तुजे घोवा सवें, बायले सवें, भुरग्यां सवें, शेजाऱ्यां सवें, भावा सवें, भयणी सवें मारये भाशेन कोत्तलो. कुरपून बोल्लेलीं तुजीं उतरां जातलीं, कुरपेन बोल्लेलीं तूं शेजाऱ्यांक सामाऱ्यांक आधार दितलो, समुदाय बांदतलो, मनीस जातलो. तेन्नाच की एक परबेक फोळ आसतलो. देखून सायबीण मायन कुरपेन बोल्लेली उस्तरे आमचे पासत विनंती कर. उबी रावया. भाऊ भयणीनो, तितलें सोंपें न्हय. कुरपेन बोल्लोलो मनीस कसो जेवंक संवसार आमकां जायत्या हातांनी ताळणेन घालता. आमी तर सगळीं कुरपेन बोल्लेलीं क्रिस्तांवां जाल्लीं जाल्यार संवसार एकदम बदलतलो आसलो. आमचो गांव, आमची पॅरीश, आमची फिरगोज, आमचो वाडो बदलतलो आसलो. आमी देंवचाराक घेवन भोंवता त्या पासत आयज देवा कडेन कृपा मागुया आनी एक पावटी, कित्याक मीस कुरपेची जोर. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आंकवार मारेचे सुवृत्तीन आपली गोवडीक वावरान क्रिस्ती तत्वांक साक्षी दिवंक आनी कुरपेचें जिवीत जिवंक तांकां बापाची कुरपा मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे तुवाय, दुनिया देवा आमचे मागणे तुवाय, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, काकलूत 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 कर. सरकारी वडिलांनी वायट तें पयसावंक समाजांत बरेपण शिंपडावंक आनी आमकां क्रिस्तांवांक आमचो धर्म आनी भावार्थ परगटूंक आदाराची जावंक तांचें मन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. दोनयान देवा आमचे मागणे तुहाय, दोनया देवा आमचे मागणे तुहाय, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, काकलूत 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 कर. आमी सगल्यांनी दर दिसाक पातोक पयसावंक वायट तें फाटीं दवरूंक आनी ताण्ण्याचेर झुजूंक एक कुरपेचें जिवीत जिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दोनयान देवा आमचे मागणे तुहाय, दोनया देवा आमचे मागणे तुहाय, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, काकलूत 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 कर. समाजांक ओनीत भोगता तांकां नीत मेळूंक, जिवितांत कश्टवतात तांकां समाधान फावो जावंक आनी सगल्या वायटांतली देवाची राखण सोमेस्तांक फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दोनयान देवा आमचे मागणे तुहाय, दोनया देवा आमचे मागणे तुहाय, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, काकलूत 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 कर. तुजें मागणें देवा मुखार आनी एक पावटी दवर. तूं मागताय तें बावडतान माग, बावडतान केल्लें मागणें देव आयकता. तुजेच पासत मागो नाकाय, हिंगा इतलो लोक आतां एकठांय जाला, एकामेका पासत मागा. तुज्या दाव्यान उज्यान मुखार फुडें आसा ताचे पासत माग. तूं घडये त्या मनशाक हो कोणा जायत, पूण तरी आसतना माग. ताज्या काळजान कसलें दूख आसा, मनान कसलीं चिंतना आसा, कितें तो घराक भोगता तें तोच जाणा आनी देव जाणा. दुनिया फाफसलेल्या काळजाक तूं समाधान दिताय. आमी रडटा, दुखवल्या, पिरगवता तें तुका सगळें खबर आसा. आमच्या गायल्ल्या काळजाक तूं वखद लाय आनी आमी सगळीं कुरपेन बोल्लेलीं मनशां आनी क्रिस्तांवां जावंक आमकां तुजो आदार दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. दाना तयारी उडार गीत गावयात. नंबर C19 जिणे वाटे जिणे खिना गायनांच्या जेलाचेर, पेज 36. फुलां कोश्टा कांटे हेच आमगेले जिणे वाटे, आतां बापा भेटोवंक तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा, हेंचें आमी सोबत दिता तें तूं मागून घे म्हूण मागता. मालगोड्याच्या मासा रोगतान मिसळून तुगे दोयालपणांत, हेंचें आमी सोबत दिता तें तूं मागून घे म्हूण मागता. मालगोड्याच्या मासा रोगतान मिसळून तुगे दोयालपणांत, मिसळून तुगे दोयालपणांत, मिसळून तुगे दोयालपणांत. हें बलिदान आयज मोगान केल्लें, बावडथान केल्लें, देवाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताची आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कुरपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. तुमचें दान मन सगळ्या आल्ताराचेर दवरात आनी एकूच चिंतप जेजूचें तुमच्या मनान आसूं दी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बरोया, आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या जिव्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. बापा, सोर पदवेदारांनी सासणी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशांची दया करून ताणें आंकवार मारितान जलोम घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणांच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासणांचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदुतां बराबर आनी सर्गींच्या सोल दोलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवीत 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं. पवीत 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गांनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत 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 तुका जुय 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 जुय. सर्वेस्पराचे नांवीर येता ताका जुय. उत्सर्गीत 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 तुका जुय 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 जुय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची आनी कुरपेची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खराराचें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटया. जेजू आमी उदक खाता आनी एकाच इतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान सोड आमी तुजें मरण पुरगोता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडन रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा, देवदास एम्ब्रोस आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञीक वर्गा बरोबर तिखा प्रितीमोगांत वाडय. सर्वेस्पर बापा, भावार्थान हांगासर एकवटलेल्या तुज्या भुरग्यांचेर दया दवर. आमची जिणी सावंदी कृपेन भरलेली, आमकां समेस्तांक तूं राख आनी सांबाळ. सायबीण मायेची भुरगीं सावन कृपेची सेवेची कामां करूंक तूं आमकां बरें जिवीत बरें मन तूं लाभय. आमच्या कुटुंबांत कुडीच्या आनी आत्मेच्या पिडेंत आसलेल्या आमच्या भावांचेर भयणीचेर तुजो दराळ आशिर्वाद आनी बेसांव घाल. तांकां तूं सोर कश्टांतले पिडे शिडेंतले वायट विघ्नारांतले निवार. परगवांत काम करतल्या सोर भुरग्यांक तूं राख आनी सांबाळ. पयण करतल्या सोर पयणारींक आनी प्रत्येक जावन यात्रीक पयणारी जावन हिंगासर आयिल्ल्या तुज्या भुरग्यांचेर दया दवर. तुमची पातखां बोगस सर आमची मागणें तूं दयेन स्विकार कर आनी वेलंकणी मायेच्या नांवान आमच्या कुटुंबाक आनी आमच्या जिणेक तुजी कृपा आनी बेसांव दराल दी. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. प्रत्येक जाण आमच्या कुटुंबांत देवादीन चलया मोगाळ आमच्या भावा भयणी पसंत आमी मागया. देव तांची पातखां बोगसून तांच्या थंय आसले गुन्यांव पयस करून आमचो भावार्थ आनी तांचो भावार्थ पळोवन तांकां सासणाचें जिवीत सदांकाल लाबो. तांकां आनी तुज्या इश्टगातींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मोरये देवाच्या माये सांगाती भगेवंत जुझे तिचो पती भगेवंत धर्मदुता रक्त साक्षी आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनानी वैभव तुका सासनांच्या सासना. बाबा भयणीनो, ह्या संवसारांत आमी जिवंक व्हडले ग्रेस्तायेची गरज ना, व्हडलें घर व्हडली गाडी आसपाची गरज ना. जिवितांत जेन्ना कश्ट येता, हांव आडखोडींक सांपडटा, दुयेंसाक सांपडटा आनी म्हज्या घरांत मरण येता तेन्ना म्हजें दुडू म्हजें घर म्हजी गाडी म्हाका कित्याकूच उपकारची ना. पूण जिवितांत खोश त्रास दूख येता तेन्ना सायबीण माय भाशेन तुजे भितर तर देवाची कृपा आसा, ही कुरपा तुका पुरो तुज्या जिवितान येतल्या सगल्यांक फुडो करूंक. देखून आयज देवा लागीं बापा लागीं एकूच मागया, हांव पाद्री कसो सायबा, म्हाका म्हजें पाद्रीपण जिवंक म्हाका कुरपेन बोल्लोलो पाद्री कर. तूं एक बापूय, एक गोरखार, एक आवय कुरपेन बोल्लेली गोरखान जावं, कुरपेन बोल्लेलो गोरखार जावं, कुरपेन बोल्लेलें भुरगें जावं, कुरपेन बोल्लेलो दोतोर जावं, कुरपेन बोल्लेलो पॉलिटिशियन जावं, कुरपेन बोल्लेलो एके भशेन नागरीक जावं, कुरपेन बोल्लेलो क्रिस्तांव जावं. आयज देवा कडेन मागया, कित्याक कुरपाच आमच्या जिवितान आमकां भितरली सोबिताय दितली आनी कुरपाच आमकां जिवितान सायबीण भाशेन सर्ग जोडूंक पावयतली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोरवायटांतली, नाटकायेंतली, कुसडेपणांतली, रागांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सगल्यांच्या गोरेब्यांनी सवसकाय दी, बरी भलायकी दी. आमी बोगसूंक सोदिना, तांकां बोगसणें दिवंक तुजी कृपा दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सगले तरेच्या बांदपासांतली सुटय आनी सोर भिरांतींतली, कोरोना व्हायरसांतली, आक्सिडेंटांतली, मारेकार दुयेंसांतली आनी आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सायबा, पूण जमलेले तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. जेजूच्या नांवान एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेरी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत, आमची काकूत, आमची काकूत कर. देवाचे शेरी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत, आमची काकूत, आमची काकूत कर. देवाचे शेरी संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती, आमकां शांती, आमकां शांती दी. कुरपेन बोल्लोलो मनीस कोण, जाच्या काळजान तांजाचे जिणेन देव आसा तो कुरपेन बोल्लोलो मनीस. ओ जेजू तुज्या जिणेन येता, तुज्या काळजान येता, तुका कुरपेन बोल्लोलो मनीस करता. तुजें पातक तो विसरता, तूं कितलोय पातकी जावं, पूण ओ जेजू तुज्या काळजान येता आपलो मोग घालूंक. ओ जेजू तुजी राखण करता, तुजें दुयेंस काडून उडयता. ताच्या गायांक लागून आमकां सगल्यांक पेकोवणी मेळटा. देखून हो जेजू तो, ह्या जेजूक तुजे जिणेन घे आनी ज्या मेरेन हो जेजू तुज्या सांगाता आसा तुका कांयच वायट जावचें ना. आपल्या उमळीक रोगतान तुका धुवन काडटलो. ह्या जेजूक घेतात तितली सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, भक्तीपणान जेजूक घेवंक अदीक बरें. कोण दारां उक्तीं आसात थंयसर मातशें भायर सरल्यार आनी थंयसर भायल्यान पाद्री आसतले कोमिन्यांव दिवपाक, नाजाल्यार भितर लूट जाता आनी जायत्यांक कोमुयनांव मेळनासतना उरता. I request brothers and sisters, only those who have received the baptism in the Catholic faith are requested to come forward to receive the body of Christ. Already we have fathers announced here. Those who are closer to the door, kindly go out. It will be easy for us to distribute the body of Christ. Everyone will be given the body of Christ. Please cooperate. Thank you. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत गावयात. तूंच जाय म्हाका. सदांच राव तूं मोचेताय, देवी कृपेन भर तूं म्हाका. मास तुजें कितलें स्वादीक, रगत हें भोव अमोलीक, आत्मीक गोठाय सदांच दिवच्या. ओत्रेकता सोम्याव शेवच्याक तुका, मासा रोगतान सदांच पोसताय म्हाका. दुसरें कितें जिणेन म्हाका नाका सोम्या, तूंच जाय, तूंच जाय म्हाका. ओत्रेकता सोम्याव शेवच्याक तुका, मासा रोगतान सदांच पोसताय म्हाका. दुसरें कितें जिणेन म्हाका नाका सोम्या, तूंच जाय, तूंच जाय म्हाका. दाताची वाल आनी हांव ताचो फांटो, चिटकून रावूंक शिकय म्हाका. सो तुजे तांची येता, ताचे थांय तुजी येता, सुबांक फळ सदांच दिवंक शकता. ओत्रेकता सोम्याव शेवच्याक तुका, मासा रोगतान सदांच पोसताय म्हाका. दुसरें कितें जिणेन म्हाका नाका सोम्या, तूंच जाय, तूंच जाय म्हाका. ओत्रेकता सोम्याव शेवच्याक तुका, मासा रोगतान सदांच पोसताय म्हाका. दुसरें कितें जिणेन म्हाका नाका सोम्या, तूंच जाय, तूंच जाय म्हाका. तुझे सोगी तो बसताय सोरगीचे कान मोचे जाताय मोचे केदे व्हडलें तुझे सोगी एक जावचें जिणेंत म्हाका दी बळगोटाय ओंट्रेकता सोम्याव शेवच्याक तुका मासारोक्तान सदांच पोसताय म्हाका दुसरें कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय तूंच जाय म्हाका ओंट्रेकता सोम्याव शेवच्याक तुका मासारोक्तान सदांच पोसताय म्हाका दुसरें कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय तूंच जाय म्हाका तूंच जाय तूंच जाय म्हाका. दुसरें गायन करूया. नंबर D38 Somiya जेजू ये ये गायनाच्या चॅनलाचेर सोमिया जेजू ये ये D38. Somiya जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोमिया जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये बापा कडसून देवून आयलो आमचे सारको मनीस जालो सासणाक तुजें येवजण जालें आमचे मोडें बिराड करचें बापा कडसून देवून आयलो आमचे सारको मनीस जालो सासणाक तुजें येवजण जालें आमचे मोडें बिराड करचें सोमिया जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोमिया जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये मनशां सैमान कालतो जालो साकरा रुपान दिश्टी पडलो आमची पातकां काडून उडयताय शांती तुजी आमच्या वांट्याक. उबी रावया. बापा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बरल्याय. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस कुरपेन भरून आमचें जिवीत तुवें सोडयल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं दी. ह्या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या गोरेब्यांचेर तुमी मागलां त्या सगल्या मनशांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या कुरपेन बोल्लेली मनशान जिविताच्या बेसा प्रमाणे जावं जेजूच्या नांवान आनी कोठायेन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. बाबू भयणीनो, आमी सगलीं देवा कडेन मागूंक आयल्या. आयज आनी एक पावटी आमचो जबाब जातलो तुज्या पुता लागीं विनंती कर म्हणात. तुज्या पुता लागीं विनंती कर. बरे भलायकेचे वाळंकिणीचे सायबिणी जिवितान निराशी जाल्ल्या पासत तुज्या पुता लागीं विनंती कर. बरे भलायकेचे वाळंकिणीचे सायबिणी घरदार नासलेल्या पासत तुज्या पुता लागीं विनंती कर. बरे भलायकेचे वाळंकिणी सायबिणी ज्या घरान भाव बायले मदें समजिकाय ना तांचे पासत तुज्या पुता लागीं विनंती कर. बरे भलायकेचे वाळंकिणीचे सायबिणी जिवितान घुसपोल्यान तांचे पासत तुज्या पुता लागीं विनंती कर. बरे भलायकेचे वाळंकिणीचे सायबिणी आमच्या दुस्मनांक बक्षुपाचे पासत तुज्या पुता लागीं विनंती कर. बरे भलायकेचे वाळंकिणीचे सायबिणी शांती पासत तुज्या पुता लागीं विनंती कर. बरे भलायकेचे वाळंकिणीचे सायबिणी पिडेन सांपडलेल्यांच्या पासत तुज्या पुता लागीं विनंती कर. बरे भलायकेचे वाळंकिणीचे सायबिणी कोट्टान भाव भयणी झगडटात तांचे पासत तुज्या पुता लागीं विनंती कर. बरे भलायकेचे वाळंकिणीचे सायबिणी आयज ह्या मिसान वांटो घेतात तांचे पासत तुज्या पुता लागीं विनंती कर. भोव मोगाळ माये, वेलंकिणी सायबिणी बाळका जेजूच्या हातान दवरून तुंदोरया तोडीक उबी आसाय. व्हडा बावळतान इगोर्जीन आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक सांबाळून राख आनी आशिर्वाद दी म्हूण आमी कालतेपणी मागता. दुदाक तानेलोल्या भुरग्यांक तुवें दूद मागून दिवन ओचोऱ्यांनी आयदन भरून दूद व्हांवता तशें केलें. तशेंच हांगा एकटवलेल्या बावळत्याचें जिवीत आनी मन खुशालकायेन आनी संतोसान भरून व्हांवशें कर. ही आमचे भाव भयणां कश्टवतात तेन्ना वो निराशी जातात तेन्ना तांकां तुजी गोठाय दी. चलूंक जायना त्या भुरग्यांक तुवें मिलाग्री चलोवंक शक्ती दिली. तशेंच ह्या आमच्या भाव भयणांक जेन्ना ती निराशी जातात वो कश्टांच्या भारान चेपतात तेन्ना तुजो हात दिवन तांकां वयर काड. वादळाक सांपडलेल्या पुर्तुगेज तारवट्यांक जशें तुवें सांबाळ्ळें तेच पुरी आमच्या भावार्थी भाव भयणांक जिविताच्या वादळांतले निवार आनी दुस्मानाच्या चोपक्यांतले वाटाय. तांच्या जिवितान गंभीर परिस्थिती येता आनी दुखाचीं ल्हारां उप्रासतात तेन्ना तांकां सांबाळ आनी राख. कुरपेच्या सागरा वेलंकिणी माये, तुजे कुरपेच्या देण्यांनी आमकां भर, आमच्या सांगात राव आनी आमकां आशिर्वाद कर. वेलंकिणी सायबिणी माये आनी तिचो पूत आमचो सुमी जेजू क्रिस्त तुमचेर आपलो हात विस्तारून तुमकां सगल्या कुडी आनी आत्म्यांतले पिडेंतली निवारूंक. आमेन. सायबिणीचे विणवणेन बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद दिवं आनी सदांकाल तुमकां सांबाळूंक. आमेन. भाऊ भयणीनो, आनी एक पावटी उगडास करता 2 तारखेर म्हणजे फाल्यां खेरीत भाशेन कुर्साची वाट आसतली सांजेच्या 3 वरांचेर. सांजेच्या 3 वरांचेर कुर्साची वाट सगल्यांनी वांटो घेवंक मागता. पवित्र उदकाचो शियोर मारतना गीत गावयात नंबर L8 वाव वाव शिव्या उदका. गायनाच्या जलाचेर L8 वाव वाव शिव्या उदका. उदका देव पवित्र आत्म्या वाव वाव शिव्या उदका देव पवित्र आत्म्या सोसो फुलां झाडां उदकांतलें नवें जिवीत सोदा तसो पाती मनशांक आत्म्यांतलो नवो जीव प्राणी सोदा. वाव वाव जिव्या उदका देव देव पवित्र आत्म्या वाव वाव जिव्या उदका देव देव पवित्र आत्म्या. जशी जेजू वरवीं बापाच्या भुरग्यांक देवीक सुंदरा वाव वाव जिव्या उदका देव देव पवित्र वाव वाव जिव्या उदका देव देव पवित्र शेवटाक गायन करुयात नोमान मोरये.